गुन्यांवाचें बोगसणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खोत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनांत जर आडकान आडकाना, तो मनीस कितलो बागी. वगोच रावलोलो तेन्ना सगलो म्हजो जीव विरून गेलो. आख्खो दीस हासकार सुस्कार सोडीत आसलो. दीस रात तुजो हात म्हजेर जोड बसलोलो. गिमाच्या उजयान जसो जीव सुकता तशीच विरून गेली म्हजी सोकोत. पूण हांवें तुजेर मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा, म्हजे मुखार गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. देखून दर एका तुज्या भोगता आकांताच्या वेळा तुका प्रार्थना करचें. बुट्टेचीं उदकां कितलीं उंच चडूं, तीं ताका लागचीच ना. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळा तूं म्हाका राखून दवरताय. सरभोंवतणी सुटकेच्या उल्हास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. सर्वेस्परा सासणेचे देवा, ही पोंटी वात पेटत आसा. जो पर्यंत हे पोंटीन ही वातीन मेण आसा, तो पर्यंत ती पेटवत आसतली. मेण सोंपतलें, ही पोंटींतलें तेल सोंपतलें, तेन्ना ही पोंटी पालवतली. भावारो आनी भयणो, जो पर्यंत आमच्यान देवाचो स्वास आसा, तो पर्यंत आमी जियेतले. पूण जरूर एक दिसाक हे संवसारली यात्रा सोंपून सासणेच्या जिविताक आमी लोकलोकीत पेट्टले. देखून सर्वेस्पर म्हजो आसरो. सर्वेस्पराच्या गोपान हांव लिपून येता. देवाच्या गोपान लिपून रावून आयचो वेळ जेजू सांगताक सारूंक तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. Book of Psalm 32 verse 7. Thou art my hiding place in the time of trouble. तू म्हजी गुपीत स्वात. आकांताच्या गोश्टीच्या पिराकून महामारीच्या वेळार तू म्हजी गुपीत स्वात. आयज आनी सदांकाळ तू म्हजी गुपीत स्वात. तू म्हजी गुपीत स्वात. तुझे राव पातयता.
तुझी राम विश्वासता तुका शिवा देवाक हांव नमान करता. देवा बापा, देवा पुता, देवा पवित्र आत्मा, सगळे संतां भक्तां बरोबर सगळ्या भाग्यवंतां बरोबर आज बरोबर सांगता तुका हांव नमान करता. आंकवार मारिया आमची आवय हे मळेक फुडें घालून तुका नमान करता. सांत क्रिस्तेव आमचा पात्र पयले माती ताणें सर उक्तसारलो दिसती पडलो. सर उक्तसारलो ताणें पयलो. हे उंड्याच्या रुपान तूं जिवा देवाक पळोवंक आमी आवडटा. सांत फ्रांसीस शेवेर जेजूच्या काळजासारको गोड दिता. जेजूचो मोग आनी भक्षणे सगळ्या संवसाराक शिकून दीस आनी रात वावुरलो. आनी ह्या मोगाची निशाणी कशी घालून ताची कूड आसा. भगीन फ्रांसीस शेवेरा बरोबर आमचो गोंयकार पूत जोजोबाज वय भगीन ह्या भगिनता बरोबर आमचे मरून गेल्या ते भाव आनी भयणी जी सर्गार रूप रूप देवाची मुखामोळ पळयतात ते सगळ्या आमच्या भावा भयणी सांगता तुका हांव का संतान नमान करता. तुझे मुखार सासंगी पडटा. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I'm afraid, you are my hiding place. You always fill my heart. You always fill my heart with songs of deliverance. With songs of deliverance. Whenever I am afraid. Whenever I am afraid. कोणा काम पिवून कोणा कोणा कांपेरो काडून कोणाक रावन दोन फाटी सरून मरणाक देसाक पिढीक देवाच्या गोपान असल्या कोण कोण हात लावून शकतलो. कशेर पातयतल्या तुजेर विश्वास दवरतलेचो नाश करून कोणाक ताकद आसत. तुजेर विश्वास तुजेर
तुझेच मी ह्या जिवितान सासणी जिवितान जिवंक आशेता जेजू तुझेर हांव विश्वास दवरतां तूं म्हजी खूब विश्वास सदांच काळजान तुझ्या सुटका म्हाका तोडिता जेन्ना हांव भियेता तुझी खूब विश्वास सदांच काळजान तुझ्या सदांच काळजान तुझ्या सुटका म्हाका तोडिता सुटका म्हाका दिता जुया भियेता जुया भियेता This is a hiding place. He is our shield. He is our hope. And the hope in Bible. What a day. देव आमची गुपी स्वात ताचेर आमचो विश्वास Book of Psalms 119 verse 14 तू म्हजी गुपी स्वात पिडेचे वेळार तू म्हजी गुपी स्वात निराशेपणाच्या वेळार तू म्हजो आसरो भिरांतीच्या वेळार तू म्हजो किल्लो तुझेर विश्वास म्हजी गुपी स्वात सदांच काळजान तुझ्या सुटका म्हाका दिता जेन्ना हांव भियेता तूं म्हजी खूब विश्वास सदांच काळजान तुझ्या सदांच काळजान तुझ्या सुटका म्हाका दिता सुटका म्हाका दिता जेन्ना हांव भियेता जेन्ना हांव भियेता हालेलुया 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 I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. सगळे वंदनाच्या नावान सगळे भारान चिपलेल्या नावान सगळ्यांक भरवसो नासलेल्या नावान
सगळ्यांक दिसल्या देवान आमकां सोडली कसले भावनांनी बोललेल्या निराशीपणान बोललेल्या भाव भयणीच्या नांवान दोनिया तुशीर म्हजो विश्वास तुशीर म्हजो विश्वास म्हजो सासनीक निवास म्हजें बोव म्हजो आसरो कोणाक हांव बी येतलो तुजी म्हजो विश्वास म्हजो सासनीक निवास म्हजें बोव म्हजो आसरो कोणाक हांव बी येतलो So Lord, hallelujah, as I worship you, as I worship you, as I worship you, Lord, heal so many mind and heart and soul. Bless your people, O Lord. Siku piswa Sodas kasan tusya Kasutkan dita Jenau bieta Siku biswa Sodas kasan tusya Sutka maka dita Sutka maka dita Jenau bieta Jenau bieta तुझे विश्वास मोजो मोजो किलो मोजो और वासो right now in the mind heart and soul which we longing for your grace. Mozo sasnik niba Bol moje asro Yetolo Tujhe mozo viswas Mozo sasnik niba Mozo sasnik niba Bol moje asro Bol moje asro Konak mona biyetolo
येतलो. तुझे संगी आवाजाला कोणाक दिवचो कसले दुयेंसाची म्हाका पर्वा कसले प्रश्नांची म्हाका पर्वा देव म्हज्या सांगतीक आसा. तुझ्या मनातली भिरांत तुझ्या काळजांतली भिरांत देवाक सांग. तुझ्या घरांतले प्रश्न देवाक उक्ते करून सांग. जे वखद जी बावयणां पिडेंत आसात भिरांतीन आसात तांकां देवाक सांग. जीव श्वास घेवंक कोसळटात तांकां देवाक सांग. आयज दिसा मरून गेल्ल्यान तांची जिवीत कांय घडयो ओगेपणान सार देवाक पुसल्या उपरांत देवाक तुज्या काळजान उलोवंक दी. म्हज्या मोगाळ शानो भिरांतीन आमी जियेताव. आकांतून आमी जियेताव. आनी अशें करता आसतना आमी एका गाढवा परीन जियेताव अशें दिसता. वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन द डोंकी and the lion? गाढवा भितर आनी शिवा भितर अंतर कितें? जाय ती अंतर आसतली पूण आयच्या मेळाक एकूच अंतर हांव उडगास करूंक सोदता ती गाढव डोंकी और शींग और लायन हाची मदली. जेन्ना हांव इजिप्ताक गेलो तेन्ना थंयसर जायते डोंकी पयले गाढवां पयलीं आनी एकूय गाढव म्हाका अशें मेळ्ळें ना ताचेर कोण बसलो ना वो ताचेर कितें कितें वेट दवरलो ना अशें मेळोंक ना. ऑलमोस्ट सगळीं गाढवांचेर कितें तरी दवरलेलें आसलें और कोण तरी ताची बसून हें गाढव बाबडें ताका उडीत व्हरतालें. हे वेळार म्हज्या मनान येता गाढव फुडें हांव जावं येता.
गाडू गाडू पोसला ते फक्त एका वजन व्हरपाक सगळें बर्डन व्हरपाक मनीस दर दिसा भिरांतीन जियेता आकांतून जियेता म्हणल्यार एका गाडवा भाशेन जियेता सगळो भार घेवन जियेता सगळो वेट घेवन आपले जिवीत चड आनी चड करीत वेता म्हणटू भावंडू आमी गाडवा न्हय शिवाची नदर मारुया जायत्या जुनी शिव हांवें पळयल्यात जायते व्हडले व्हडले शिव तांचो आवाज तांची कितली पावरफुल पूण एकूय शिव असो म्हाका मेळ्ळो ना जो शिव आपल्या फाटीर घेवन कितें तरी वता असलो एकूय शिव म्हाका मेळूंक ना कित्याक ताका बर्डन ना काय ताका प्रश्न ना काय शिव कसो जियेता शिव कसो जियेता देखून शिवाक आमी एनिमल राजा जनवाराचो राजा अशें म्हणटा भावनो आनी भयणो पॅन्डेमिकाच्या वेळार आमच्यांनी शिव कशी जिव येता और आमच्यांनी एक गाडो कशी जिव येता जी सगळो वगत भिरांतीन आनी भिरांतीन जियेता एक गाडवा कशी जियेता सगळो भार घेवन जियेता आमी मरतली आमी पिडेन पडटली आमी संसार सोडूंक जाय येस हो संसार एक साक आमी सोडूंक जाय शिवानी सोडूंक जाय आनी गाडवांनी हो संसार सोडूंक जाय मनशान जियेता आसतना एक गाडो कशें न्हय पूण एक शिव कसो जिवचें आनी आपलो भार फुडें वचचो असो शिव तूं आनी हांव जावन आमकां देवाक ओपून म्हणया हालेलुया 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 भावना आनी भयणो हो संसार काबार जातलो हो संसार सोंपतलो अशी जायत जाणां चिंतात पण भयणो हांव जल्मलो ते दिसाक हो म्हजो संसार सुरू जालो हाचो अर्थ हांव जल्मूंक नासलो तेन्ना हो संसार नासलो अशें कितें when I born that's the beginning of my world but before my birth there was no world हांव जल्म तेन्ना म्हजो संसार सुरू जालो पूण हांव जल्मचे पयलीं आदी हो संसार नासलो काय आसलो एक दीस हांव मरतलो आनी तुवें घोडे मरत पूण हो संसार चालूच उरतलो हो संसार हांवें तुवें घडोवंक ना हो संसार घडपी तो देव हो संसार चालूच उरतलो देखून संसार सोडतलो भियेनाका परते जाल्यार देवा सांगता हांव जियेतलो देवा बरोबर जिवंक हांव सोदतलो हे खातीर देवाक आर्गां दिवं म्हणया हालेलुया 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 भावन भयणो पॅन्डेमिक दुरिसाक गोंयान केसी वाडटात दुरिसाक भारतान केसी वाडटात सिमतुरी सारके मेळनात जागे नात लासूंक मोडी जागो नात भावनो उसी पुरसी आयल्या देखून जाय जाणां अशें म्हणटात संसार काबार जाता संसार काबार जाता भावन भयणो ह्या महामारीचे पिडेचे वेळार ही पयलीच न्हय दिस इज नॉट फर्स्ट टाइम पॅन्डेमिक इन द हिस्ट्री इतिहासान पयलीच न्हय जायत अशी येवन गेल्यो हाजे म्हारेकाद येवन गेल्यो देवाचो संसार काबार करूंक ना ताचेर एक रानशी नजर मारुया तुमकां भिवचे खातीर न्हय पूण ह्या पॅन्डेमिकाक ह्या महामारीच्या वेळार आदी अश्यो घडण्यो घडल्यात आनी देवान हो संसार चालू दवरला आनी दवरतलो हे खातीर कांय आंकडे तुमचे मुखार हांव दवरता 2005 to 2012 ह्या वर्साक कोंगो हांगासर सुमार
36 death. These and so millions look mellow. 36 million look mellow. 1968 वर्साक फ्लू म्हणून एक पॅन्डेमिक आयली आनी तातूंत सुमार 1 million death took place in Singapore and Vietnam. भावनो अनेक 1956 सून 1958 वर्साक अनेक चायनाक एशियन फ्लू म्हणून आयलो तातूंत सुमार 2 million लोक मेलो. 1918 ह्या वर्साक फ्लू पॅन्डेमिक म्हणून आयलो आनी तातूंत सुमार 50 million लोक मेलो. 50 million लोक मेलो. 1910 to 1911 ह्या वर्साक कॉलेरा पॅन्डेमिक म्हणून आयलो आनी इंडियेक सुमार 8 million लोक संवसाराक कोंतरलो. 1889 वर्साक to 1890 वर्साक रशियन एक फ्लू आयलो आनी 1 million लोक संवसाराक कोंतरलो. 1346 to 1353 ह्या वर्साक 200 million युरोपियन लोक मेलो आनी त्या पॅन्डेमिकाक नांव दिलें ब्लॅक डेथ म्हणून. 541 to 542 वर्साक प्लेग जुस्टिना म्हणून एक दुयेंस आयलें आनी सुमार 25 million लोक मेलो. 165 वर्साक अनेक दुयेंस आयलें आंतोनी प्लेग म्हणून सुमार 5 million लोक एशिया मायनर हांगासर मेलो. अशें लोक जायतो मेला आनी फुडाराक कितले हीत आमी नको. भांबयणो हें सगळें चिंतून कित्याक भिरांतेन जिवचें, कित्याक एक डोंकी कशें जावन जिवचें. पौत पुस्तक कशें सांगता इट इज बेटर टू डाय लायक अ लायन देन लिव लायक अ डोंकी. पौत पुस्तका प्रमाणे एक शिव कसो मेल्यार अदीक बरें पूण एक गाडो कशी सगळें जिवीतभर कश्टून कश्ट भारान चेपप हाचेवन एक शिवाचें डेथ अदीक बरें. देखून भावा आनी भयणी देवाचें उतर आयकतले न्हू भियेनाकात. The Lord is a hiding place. God is a hiding place. असो जायतो लोक काळोखान जियेता. देवाचें उतर कितें सांगता. Book of Isaiah chapter 9 verse 1. इस्रायल परसा अशीच काळोखान जियेताली. केन्ना सोडूंडार येतलो, केन्ना आमकां कोण वाट दाखयतलो हाची वाट पळोवन आसली. देव ही पुर्जी उजवाडता. इतली वर्सां इतले शेंकडे देवान मिसळिल्लीं पोरसां काळोखान जियेताली. देव ही पुर्जी उजवाडता. Book of Isaiah chapter 9 verse 1. आनी तांकां एक भरवसो दिता वॉकिंग डार्कनेस इन अ ग्रेट लायट. जेजूस आमकां व्हडलो उजवाड स्वर्ग आनी संवसाराचो उजवाड. भावनो आमच्या सायंटिस्टां प्रमाणे संवसार रावंड आसा आनी सूर्य एका सायडीन आसा. संवसार अर्थ सूर्याची भोंवतणी घुंवता. देखून एका सायडीन आतां आमच्या हांगासर तर दीस आसा तर दुसरे सायडीन रात आसा. एका सायडीन उजवाड आनी दुसरे सायडीन काळोख. ही सूर्याची खबर. पूण देवाचें अशें न्ही. देवाची दोनूय सायडीनी उजवाड. हो सूर्य इतलो पावरफुल जावनूय एका सायडीन उजवाड दुसरे सायडीन काळोख. आतां आमकां काळोख जालो जाल्यार तांकां उजवाड जातलो. भावनो जेजू ह्या स्वर्ग आनी संवसार रचणार आनी तो संवसाराचो उजवाड. जॉन चॅप्टर 8 verse 12. जुवांची वर्तमान 8वा आवेसूर होडी 12. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान केन्ना चलचो ना. काळोखान केन्ना सांडचो ना. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. भावनो एक काळोख आमच्या दारार मारता. पिडा आमच्या दारार मारता. पिडा आमकां गिरासूंक सोदता अशें दिसता. ते वेळार उदीक
देवाच्या उजवाडान चलुया उदीक देवाच्या उजवाडान चलुया हालेलुया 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 Hallelujah. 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 बाबानो आनी भयणो कितलीं वर्सां आमी ह्या संवसारांत जिवंक सोदता 100, 200, 1000 जिवन कितलीं वर्सां जियेतलीं तुजी भलायकी तर बरी आसा जाल्यार पवित्र पुस्तक सांगता 70 तुवें 70 वर्सां काडलीं तुजीं वर्सां भरलीं मागीर 70 वर्सां जियेल्या उपरांत मागीर खंय आमी जियेतले आयज हांव हांगासर आसा देखून जिव आसा देखून हे पृथ्वीर जियेता मेल्या उपरांत हांव खंय जियेतलो केन्ना चिंतलां काय आमी हें घर सोडल्या उपरांत हो जागो सोडल्या उपरांत हो गांव सोडल्या उपरांत हांव त्या गांवां वयतलो वो त्या घरान रावतलो हें आमी चिंता पूण हो संवसार सोडल्या उपरांत आमी खंय रावतले खंय वेतले वॉट इज आवर फायनल डेस्टिनी दिस अर्थ इज नॉट आवर फायनल डेस्टिनी दिस अर्थ इज अ बिगिनींग बट वेर इज आवर फायनल डेस्टिनी खंय आमी जियेतले हाचेर नदर मारून तूं जियेलीं जाल्यार बाबूण आमी खुशाल जातले देवा बरोबर जियेतले हो संवसार सगळो आमी जोडूंक सोदता वी वॉन्ट टू लीव मोर एंड मोर एंड मोर वी वॉन्ट टू गेन मोर एंड मोर एंड मोर आमी जाय तें जोडूंक सोदता जाय तें नांव कमावंक सोदता आनी हांगासर आमी निराशी जाता देखून बाबूणो ही कूड सांबाळची गरज आसा हे सगळें आमकां दिल्या ते एसोबी सांबाळची गरज आसा जे आमकां एकामेकाक आमच्यान आदार दिवं येता तें करूंकूच जाय आमी पूण एक सांग हांव मेल्या उपरांत खंय वेतलो वेर इज माय फायनल डेस्टिनी खंयसर म्हजो शेवट भावणो हो सगळो संवसार जोडल्यार पुरो ना कितलीं वर्सां जियेलीं म्हूण हो संवसार पुरो जावचो ना एक सांग हांवें तुवें हे संवसाराक आदेश करूंक जाय पूण भिवून न्हय पूण हांव हांगासर देवा बरोबर जियेता आनी फुडाराकूय बी देवा बरोबर जियेतलो मॅथ्यू चॅप्टर 16 verse 26 if you gain whole world and if you lose your own soul what you are gaining in this world आख्खो संवसार जोडलो सगळें भांगार जोडलें गिरेस्तकाय जोडली शिक्षण जोडलें घरां बाटां बेसां बांदलीं आनी तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो तुजो आत्मो तूं इबाडलो आनी सासणेच्या सासणाक खंय पडलो खबर ना हेम कोणान रावता खबर ना खंयच्या पोरगोतोरीन आसा खबर ना खंयच्या हेम कोणान जियेता खबर ना देखून दर्साक तुजी नदर तुज्या आत्म्याची दवर आनी आत्म्या प्रमाणे जिये हालेलुया Hallelujah. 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 भावना भयणो भियेनाका सर्वेस्पोर आमचो आसरो तो आमकां केन्नाच सांडचो ना अशें त्या सलोनीकारांक दिसलें देवान आमकां सोडलीं देव आमकां विसरलो देवान आमकां सांडून दिली अशी घडी परिस्थिती आयज तुकाय दिसत हे संवसाराचेर नदर मारल्या उपरांत हे घडटा ते घडणीचेर नदर मारल्या उपरांत घडी अशें दिसत सगळें संपातलें ना बाबणो देव आमकां आदार दितलो देव आमकां राखतलो 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 The Lord is faithful देव विश्वासी आनी तो आमकां बळ दिता तो आमकां राखता आनी वायटांतली आमकां निवडटा तोच तो देव
हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. Book of 2 Samuel chapter 22 verse 1 to 4. थंयसर कितें म्हणटा? देव मोचें खडप, देव मोचें खडप, देव मोचो किल्लो, ताचेर सगळें आसरो म्हाका, ताची सगळें म्हाका सोडून आसा, ताची सगळें म्हाका बोड आसा. हे देवाक आमी समर्पण करुया. भावनान भयणो, वेळा जेजूची नदर मार. हे पवित्र संस्कारान आसल्या जिव्या देवाची नदर मार. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, जाणें आमकां रोसल्यान, जाणें आमकां संस्कारल्यान तो देव हांगा आसा. Book of Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah प्रवाद्याचें पुस्तक, पयलो आविसर वडी 5. Before you born, I know you. In your mother's womb, I have consecrated you. तू जल्माच्या आदी हांवें तुका वळखलो. तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच हांवें तुका संस्कारलो. हो देव तुका कसो म्हूण विसरतलो? हो देव तुका कसो म्हूण विसरूंक शकता? देव आपली रुसणी कसो विसरूंक शकता? आवय आपल्या तुझ्या बाळाक विसरूंक शकत. तुझी भाव भयणां हे वेळार तुका विसरूंक शकत. तुझे इश्ट मित्र तुका विसरूंक शकत. भियेनाका. भियेवपाच्यो गजाली आयकून भियेनाका. देव बोरभाशेची खबर सांगता. Book of Deuteronomy chapter 31 verse 6. I will not fail you. I will not forsake you. हांव तुका सोडचो ना. हांव तुका विसरचो ना. Hebrew chapter 13 verse 5. I will never leave you or forsaken you. बाबातूर विश्वासूर स्वर्ग आनी संसार सरत पूण म्हजी उतरां केन्ना सोदची ना.
देवाचे विश्वास दवर. संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस तुका करीत अनातुरी. अनातूनय म्हाका संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस तुका करीत अनातुरी. अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सोडीत तरी हांव सोडचो ना तुका. हर एक मनीस करीत अनाथ तरी अनातूनय म्हाका. संसार तुका साडी तरी हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथूनय म्हाका. संसार तुका साडी तरी हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथूनय म्हाका. आवयचे खुशी नासतना तुवें म्हाका विचला. हाताचेर तुजें नांव म्हजें लिखलां. नांव म्हजें लिखलां. आवयचे खुशी नासतना हांवें तुका विचला. हाताचेर तुजें नांव म्हजें लिखलां. नांव म्हजें लिखलां. भियेनाका भियेनाका. तुजे दोळे दुकाने बोल्ले आसाय. घरान सगळें दुकूस आसा. सगळ्यो वाटो काळोखाच्यो अश्यो दिसता. सगळ्या वाटांनी कांपेरूच गॉड नोज आवर टियर्स. देव तुजें दूख जाणा. देवचो काळोख जाणा. दीस रात कसले कश्ट कसले संताप देव जाणा. बुक ऑफ Psalm 42 verse 3. दीस आनी रात हांव दुखां गळयतां. दीस आनी रात म्हजे काळीज सगळेंच वयर खाला. श्वास घेवंक जायना. मन सगळें जड जालां. तकली सगळीच जड जाल्या. दोळे दुखतात. आयकून आयकून कान भेरेल्यात. लंग्स, लिव्हर, हार्ट, किडनीज, all organ are fearful. Lord, heal me. Lord, touch me. All those who are longing for your grace. Bless all the doctors and nurses. Bless all the people. Lord, have mercy on us. काकूत कोर आमची. ही भशेन जाय ती आमची शेजारी बाबयणां पिडेंत आसा. दुनिया काकूत कोर तुजेर विश्वास दवरूंक आमकां शिकय.
संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका हर एक मनीस अनाथ करी तुरी अनाथूनय म्हाका संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथूनय म्हाका संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथूनय म्हाका साणीत की खावोय दुधा बाळा कापल्या आवय साणीत तुरी हांव सांडचो ना हांव सांडचो ना तुका साणीत की खावोय दुधा बाळा कापल्या आवय साणीत तुरी हांव सांडचो ना हांव सांडचो ना तुका साणीत की खावोय दुधा बाळा कापल्या आवय साणीत तुरी हांव सांडचो ना हांव सांडचो ना तुका साणीत की खावोय दुधा बाळा कापल्या आवय साणीत तुरी हांव सांडचो ना हांव सांडचो ना तुका काकूत करतो न्ही आमची काकूत कर तुझ्या भुरग्या बाळांची तांचो विलाप तांचे रडणे हे संवसाराची तुझेशी पावता काकूत कर Lord have mercy on us. Have mercy on your children. We are sinners. You are God Almighty in power. तू आमकां सांडचो ना तू आमकां सोडचो ना तुशीर आमचो विश्वास संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तुरी अनाथूनय म्हाका हो संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तुरी अनाथूनय म्हाका संसार तुका साडी तुरी हांव सांडचो ना तुका हर एक मनीस तुका करीत अनाथ तुरी अनाथूनय म्हाका Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. I surrender all human being, whole humanity, all the doctors and nurses in each and every hospital, Lord, we surrender all the medication, all the SOPs, those who are following. Bless them, bless them, bless them right now. All this who are longing, take this breath, Lord, bless them, bless their breath. Hallelujah, hallelujah. Bless all the people, those who are longing for your grace. Hallelujah. hallelujah, hallelujah. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give